कॅश कसले पयशे कॅश कित्याक ते कॅश कित्याक पयशे इतले बाबा किती तालाव दिले मी सकाळच्यान सकाळच्यान कितले तालाव मारले पेट्रोलिंग तुमचे आम्ही तुमका सगळे पहिले पैसे कितले घेतले सगळे घेतल्या तुमच्या गाडयेन बसून पैसे घेतले हे डेली चल्ला तुम्ही दिलाचे गाडयेन बसून सगळे तुमगेले रिपोर्ट केले पैसे घेतले तुम्ही तू आता पी एस आय सारखे तुम्ही आता पैसे कसले घेतले तू उलयनासतना असं कसं मेळटा तुका तू उलय मरे कितले पैसे घेतले तुवें सकाळचे आता तालाव कितले दिले आणि ह्यो प्रायव्हेट गाडयो घेऊन पळटा आमच्यातल्यान आमकां आन्सर करपाक पडटा म्हणून आनी सकाळच्या हांगासर हाडून हेंच्यांनी पयशे घेतले पळय एकलोय पयशे उलोवपाक तयार ना आमच्यातल्यान नमस्कार येवकार सध्या आमी आसा मोल्या चेकपोस्टाचेर म्हणजे चेकपोस्ट फाटली उरला आनी चेकपोस्टा वयल्यान जस्ट 500 मिटराचेर जे आसा हे हांगासर पुलीस रावता आनी जे आमच्या गोंयान ट्युरिस्ट लोक येता तेंची कशा पद्दतीन सतवणूक करता हे आमी उदाहरण तुमच्या मुखार दवरता कशा पद्दतीन तेंचे कडल्यान पयशे वसुले गेले वयता आनी लास्टाक कशा पद्दतीन हे लोक जे आसा हे पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा हे कशा पद्दतीन लुटता हे आमी तुमकां दाखयतले आनी जेन्ना मशीन जेन्ना येदे व्हडले घेवन रावतात तेन्ना हांगासर रेंज नासतना सुद्दां हे तालाव दिता लोकांक काडून जर आमी पळयलें आसत जाल्यार 500 मिटराचेर जी आसा ही गेट आसा गेटीचेर सगळे चेक जाता जर गेटीचेर चेक जाता आसत जाल्यार तांकां 500 मिटराचेर हांगा रावपाची गरज कित्याक पडटा हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता कारण आमचे कडेन जेन्ना ह्यो कंप्लेंट्स येयल्ल्यो तेन्ना आमी ह्या गजाली कडेन जवळ जवळ 4 ते 5 फावट सुमार हांगासर येवन आमी स्वता पावसान भिजोन सुद्दां हांगासर आमी रिपोर्टींग करताले की हे कशें तरी मेळचें म्हणून फायनली आयज जे आसा हांकां आमी पयशार सकट धरलेले आसात आनी आतां आमकां पळोवपाक पडटलें की जो होम मिनिस्टर आसा जो सदांच रोखड्या एक्शनी घेता म्हणटा आपूण तो आता ह्या पुलीस डिपार्टमेंटातल्या कितल्या जाणांक सस्पेंड करतलो कितल्या जाणांक टर्मिनेट करतलो हे आमकां पळोवचें पडटलें जेन्ना हांगासर PSI आशिल्लो PSIक आमी विचारलें की कितले तालाव दिला काय म्हणून पळय जाल्यार तो उलोवपाक तयार ना जालो उलयनासतना तो हांगासरल्यान आपली गाडी स्टँड मारल्यान घेवन गेलो सो हे खंय तरी जें आसा हे थांबपाची गरज आसा आनी त्या खातीरूच हे जे एक्सक्लुझीव जें आसा हे आमी तुमच्या मुखार घेवन येयल्ले आसात पळयत रावात हांव दिनेश नायक मोले।